BJPंतल्यान हांवें राजिनामा दिला त्याच्या उपरांत हांव परतो BJPन वचूंक ना आनी कारण स्पश्ट आसलें कारण शिवोले मतदारसंघात खंय तरी जे आमचे मतदार आहा तेंच्यांनी जो मॅन्डेट आहा तो काँग्रेसीक दिल्लो आनी खुबश्यो गोश्टी अश्यो जाल्यो की खंय तरी कार्यकर्त्यांक जे आमदाराक वावुरलेले तांकां कन्सिडर ना करता आमदार BJPन गेले. खूब टायम ही गोश्ट तोपताली पूण खंय तरी लोकांचे खंय बरें जावचें आमचे जे गांवचे लोक आसा तेंचें कितें तरी बरें जातलें हें आमकां दिसतालें पूण ज्या तरेचें राजकारण आज चल्लां ज्या तरेन शिवोले मतदारसंघाचे आमदार वागता खंय तरी तेंचे जे इंट्रस्ट आहा ते खंय पर्सनल जावपाक लागलेले आहा आनी हें सगळें जे चल्लां हेचो विरोध आमी जेन्ना केलो तेन्ना खंय तरी जो दुरावो आसलो तो वाडलो आनी ज्या तरेन मोगेंबून तुमकां सांगलां की 2027 सरकार हो बदलपाक जाय आनी जर सरकार बदलतलो जाल्यार सगळ्यांनी वांगडा रावप हें गरजेचें आहा आनी म्हाज्या खातीर म्हजो गांव पयलीं आसतलो मागीर तितून मायकल आसूं किंवा डिलायला आसूं किंवा म्हाजो स्वताचो भाव आसूं हांव म्हाज्या गांवा वांगडा पयलीं उबो रावतलो आनी तोच ध्येय घेवन आमी आज ह्या ZP इलेक्शनाक मोगेंबो वांगडा सगळे गांवचे लोक म्हणजे अंजुना आसतले आसागांव आसतले किंवा वेल्ला काणका आसतले हे पूर्णपणे ताच्या बरोबर उबे आसात. तेणें म्हाका दूर करूंक ना कारण म्हाका थोड्यो गोश्टी पटूंक ना ज्यो गोश्टी पटना थंय रावप सारकें न्ही. थोड्यो गोश्टी ज्यो आमचो गांव आसा गांव लोकांनी खंय तरी म्हाजें तोंड पळोवन अंजुनान वोट दिल्लें तिका जर तांकां अशें दिसता की ती आपल्या बळार जिखल्या इलेक्शन जाल्यार तें चुकीचें आमी खंय तरी BJP सोडली आनी रस्त्यार देंवले लोकांक कन्विन्स केले आनी कन्विन्स करून ती मतां पडलेली आसली आनी खंय तरी तेंच्या खातीर हांव म्हाज्या लोकांक फोटो शकना आनी हो जो विशय आसा की तेणें पयस केला की कोणें केला न्ही हांव स्वता म्हाज्या मर्जीन थंयच्यान पयस जाला म्हणजे तितून पर्सनल कांयच ना पूण जेन्ना थोड्यो गोश्टी पटना तेन्ना आपणे सायडीक रावप हें गरजेचें.